मनशाचें मन उचांबळ जाल्लें आसा, पूण देवाचें मन शांतेन आनी समाधानान आसा. मोगाळ भावंडांनो, इस्रायलाच्या मागण्या वरवीं देव आतां तांकां राजा दिता. सामुएलाक देव आतां राजा दाखयता आनी साऊल हो आतां इस्रायलाचेर राज करता. नव्या आविसरा वरवीं पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकाची म्हत्वाची गजाल सुरू जाता. पयलो वांटो आमकां सामुएलाची गजाल सांगतालो, तर आतां चड लक्ष सावला कडेन दिल्लें आसा. पवित्र पुस्तकांत वेगळेच तरेच्या लोकांची आमकां वळख मेळटा. तातूंत साऊल हो एक म्हत्वाचो मनीस जावन आसलो. नव्या करारांत आनी पोरण्या करारांत अशे जायते लोक आसात जांची खबर पवित्र पुस्तकांत दिल्ली आसा. ताणें देवाचो उजवाड पळयलो, आपली खुशी करूंक चिंतलें. देवाची भिरांतूय ते जाणा आसले, पूण उपरांत ते देवा पासून पयस गेले. देवाचे येवजणे कडल्यान ताणें आपणाची येवजण चलोवंक सुरवात केली आनी ह्या जमनीचेर एका किड्या सारके जिवीत ताणें जियोवपाक सुरवात केली. जेन्ना आमी पयलेच फावट सावलाक पळयता तेन्ना तो राजा नासलो आनी म्हाका दिसता देवाच्या उतरा प्रमाणे तो खऱ्यांनीच राजा जावंक शकनासलो. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 9 आविसर आनी पयली वळीन आमी आतां पळोवया. कीश हो सावलाचो बापूय जावन आसलो आनी तो बेंजामिने वंशाचो जावन आसलो. जाकोबाच्या 12 पुतांचो जो इतिहास आमकां उत्पत्तीच्या पुस्तकांत पळोवंक मेळटा, तातूंत बेंजामीन हो जाकोबाचो सगळ्यांहून ल्हान पूत जावन आसलो आनी तो ताच्या बापायचो मोगाचो पूत जावन आसलो. ताच्या जल्माच्या वेळारूच ताची आवय मेल्ली आसली. मरणाच्या वेळार तिणें ताका बेनोनी हें नांव दवरलेलें आसलें, जाचो अर्थ म्हज्या दुखाचो पूत. पूण जेन्ना जाकोबान ह्या आपणाच्या पुता कडेन पळयलें तेन्ना ताणें म्हटलें, वो म्हज्या उजव्या हाताचो पूत जावन आसा, म्हणजे तो चड उपेगाचो जावन आसा. आनी ताणें ताचें नांव बेंजामीन अशें दवरलें. तो ताजो मोगाचो पूत जावन आसलो. तो सगळ्या ताच्या पुता परस वेगळोच असो जावन आसलो आनी आपल्या बापायचो तो चड मोगाचो असो जावन आसलो. उपरांत फुडाऱ्यांच्या पुस्तकांत जायते वंश नाश जाल्ले आमकां पळोवंक मेळटा, कारण व्हड पातक त्या वंशाच्या लोकांनी केल्लें आसलें. आनी आतां ह्याच वंशांतल्यान म्हणजे बेंजामीन वंशांतल्यान पयलो राजा विचून काडलेलो आमकां पळोवंक मेळटा. 9 आविसर आनी दुसरी वळ. साऊल हो दिसूंक खूब सुंदर आसलो आनी ताजी उंचाई बरीच आसली. तो पळयल्यारूच राजा असो सोंपतालो, पूण ताणें खरें राज्य केलें ना. काळजांतल्यान तो राजा नासलो, तर पळोवपाक राजा असो दिसतालो आनी ताजें भायलें रूप पळोवंक ताका राजा म्हूण लोक पाचारूंक लागले, म्हणजे ताका राजा म्हूण निवडून काडलो. ही येवजण देवाची नासली तर मनशाची जावन आसली. मोगाळ भावंडांनो, आयज आमच्या ह्या समाजांत ह्या भायल्या रुपाक लागून जायत्यो अडचण्यो उत्पन्न जावंक पावतात. जायत्या घरांनी व्हड अडचण्यो दिसून येतात. आयज जर सगळ्यांहून व्हड जर आमचो कोण ह्या संवसारांत दुस्मान आसा जाल्यार तो आमच्याच घरांत आसा आनी आमच्याच घरांत आमी विकती हाडलेली टीव्ही जावन आसा. मोगाळ भावंडांनो, म्हज्या लागीं तर टीव्ही नाच, आजुनूय आमी घेवंक ना आनी म्हाका दिसता हाजी म्हाका कांय गरजूच ना.
आयज जें कितें आमकां टीव्हीचेर दिश्टी पडटा तें आमकां पातका कडेन व्हरता आनी मनशाची कूड सगळीच पातकाच्या चिंतनांनी बुडोवन वेता. आमी जें कितें सुंदर आसा ताजीच निवड करता. आमी मनशाचें काळीज पळयनात, तर आमी भायलें रूप पळयतात. आयज जर कोणाक लग्न जावंक जाय जाल्यार ताका सोबीत चेडूं जाय, ताका सुंदर चेडोय जाय, तो भितरल्यान कसो आसूं. पूण देव भायलें रूप पळयना, तर देव भितरलें रूप पळयता. आनी जेन्ना कोणी भितरलें रूप पळयता तेन्ना ताचो संवसार बरे भशेन जावंक शकता. मोगा बाबडनो, इस्रायल लोकांक राजा जाय आसलो आनी तांकां साऊल बरो आवडलो, म्हणजे तो तांकां बरो दिसलो. तो सुंदर आसलो, उंच आसलो. ताजे सारको सुंदर आनीक त्या सुवातेचेर कोणूच मनीस नासलो अशें पवित्र पुस्तक बायबल सांगता. पूण ताजीं कर्तुबां राजा सारकीं नासलीं. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 9 आनी 3 ओळ. मोगा बावडनो, साऊल आपणाच्या बापायच्या गाडवांक सोदूंक गेल्लो आसलो आनी इस्रायेलांतलीं गाडवां राजाक सोदतात. ही आसपा सारकी गजाल जावन आसा. ते एकामेकाशी एक जावचे आसले आनी अशें जेन्ना घडटा तेन्ना देवाक सारकेंच आसूंक येता आसतलें. मनीस कशे आसात हें आमकां ह्या सुवातेचेर दिसूंक लागता. 4 आनी 5 ओळी प्रमाणें आतां आमी पळोवया. सावलान आनी ताच्या चाकरान ताच्या बापायच्या गाडवांक सोदूंक सुरवात केली, पूण तीं ताका मेळूंक ना. शेकी साऊल म्हणूंक लागलो, आतां घरा वचुया, कारण आमी ह्या त्या सुवातेचेर भोंवून चुकूंक शकतात आनी आमकां सोदून काडचे पसत दुसऱ्या लोकांक धाडून दिवची तांकां गरज पडटली. तर आतां आमी आमच्या घरा या. 9 6 ते 8 ओळींनी आतां आमी पळोवया. ह्या सुवातेर जी खबर आमकां मेळटा ती खूब म्हत्वाची अशी जावन आसा. ते वाट चुकोवन पडलेले आसात आनी तांकां आतां कोणे तरी वाट दाखोवंक जाय. परत वचूंक तांकां सोजमना, तर त्या सुवातेचेर तांकां कोण तरी मेवता आनी तो तांकां सामुएलाची गजाल सांगता. तोच तुमकां सगळी सारकी गजाल सांगूंक शकतलो अशें त्या मनशा कडल्यान तांकां खबर मेळटा. पूण देवाच्या मनशाक दिवच्याक तांचे कडेन कांयच आसना. त्या पासत ते फाटीं फुडें सरतात. तरी पूण ते ताजेशी वेता आनी ताका विचारता आनी तेन्ना तांकां सारकी खबर मेळटा आनी ते आतां देवाच्या चाकराशी आयलेले आमकां पळोवंक मेळटात. बाकनारा वरवीं सामुएल हो पयलो बाकनार जावन आसा. साऊल आनी ताजो चाकर सामुएला संबंदी उलयताले. पोरण्या कोरांत देव आपणाच्या बाकनारा वरवीं उलयतालो आनी देवान जें कितें सांगलें तें सगळें घडोवन आयलेलें आमकां पळोवंक मेळटा. देव आपणाची येवजण मनशाच्या वरवींच मुखार व्हरतालो. जायते फावटीं अशें घडटा की जेन्ना आमच्या फायद्याच्यो गजाली आसना त्यो सुद्दां देव आमकां जायते फावटी दिता, कारण आमी ताजे लागीं तशें मागणें करतात देखून. आमकां सोजमना आमी कितें मागतात आनी कित्या पसत मागतात हेंच. जेन्ना आमी देवाच्या मुखार रोडोन मागतात तेन्ना देव आमकां दिता, पूण मनशाक सोजमना ती गजाल व ती वस्त व ती येवजण आपणाच्या बऱ्या पसत व आपणाच्या वायटा पसत देव काळीज पळयता. आनी जेन्ना आमी परत परत मागतात तेन्ना तो आमकां ती दिता, पूण ताजो आमकां कांयच फायदो जावंक शकना. इस्रायल परजेन राजा मागलो आनी देवान तांकां राजा दिलो, पूण त्या राजा पासून तांकां कांयच फायदो जावंक नासलो.
जेन्ना इस्रायल लोक अरण्यांत भोंवताले तेन्ना ते मांस खावचे पसत रडटाले. त्या सुवातेचेर देवान तांकां सुंदर माना दिल्लो आसलो, पूण तांचे येवजणे प्रमाणे देवान तांकां मांसूय खावंक दिलें. तरी पूण ते दादोशी जाले नात. तांच्यांनी गुणगुणपाक सुरवातच केल्ली आसली. देवान तांकां मागता मागता तें दिलें. आनी आयजूय देव त्याच प्रमाणे करता. पूण सदांच आमी मागता आसतना अशें मागूंक जाय, दुनिया तुजे खुशे प्रमाणे आमकां दी, आमचे खुशे प्रमाणे न्हय. आयज जेन्ना आमी मागणें करतात तें देवाचे खुशे प्रमाणे आमी करूंक जाय. आनी जेजूच्या नांवान केल्ले मागणें देव आयकता. कारण जेजूच्या वरवींच आमकां नवें जिवीत फावो जाल्लें आसा. 17वी ओळ. देवान इस्रायलाच्या लोकांचे मागणें आयकलें आनी तांकां देवान राजा दिलो. साऊल इतलो चलाक आसलो की ताणें सामुएलाक पुर्यान घुस्पायलो. आमकां दिसता की सामुएलान ताका व्हड मान दिल्लो आसा, पूण सावलान आपणाचें काम बरे भशेन करूंक नासलें. हाजें ताका खूब वायट दिसलें. 18 ते 20 वळींनी आतां आमी पळोवया. खरें पळयल्यार साऊल देवाचें विचून काडलेलें पात्र नासलें. आनी देवान इस्रायलाक असलो मनीस दिलो ज्या तरेच्या मनशाची गरज तांकां आसली त्याच तरेच्या मनशाक देवान तांकां दिल्लो आसलो. आयज जशें आमी मागणें करतात त्याच प्रमाणे देव आमकां दिता. जर आमचे येवजणे प्रमाणे आमी मागणें करतात तर देव आमचे येवजणे प्रमाणेच आसलेलें आमकां दिता. पूण देवाचे येवजणे प्रमाणे केल्लें मागणें देवाचे येवजणे प्रमाणे तो आमकां दिता. जेन्ना साऊल लोकांच्या मदें वावरूंक लागलो तेन्ना लोकांनी पळयलें की तो उंच आसा, म्हणजे तो लांब आसा आनी बरो सुंदर म्हणजे सोबीत जावन आसा. आनी पळोवंक राजा सारको तो दिसतालो. आनी ताणें म्हटलें, वच आमचे पसत राजा जावन आसा. 21वी ओळ. ह्या सुवातेर सावलान जीं उतरां आपणाच्या तोंडांतल्यान भायर काडलेलीं आसलीं तीं गिडियनाच्या उतरां सारकीं जावन आसलीं. गिडियनान म्हटलें की म्हजो घोराबो मनाशे वंशांतल्या सगळ्याहून गरीब असो घोराबो जावन आसा आनी म्हज्या घोराण्यांत म्हाका एकदम ल्हान अशें समजतात. गिडियन म्हणटालो की म्हज्याहून ल्हान असो तुमकां आनीक कोण मेळचो ना. तो रोखडोच भिणारो असो जावन आसलो. मरणाक तो बरोच भियेतालो. इस्रायल लढाय करूंक तयार आसले आनी तांचो आंकडो बरोच व्हड जावन आसलो. सावलाक भियोवची कांयच गरज नासली, कारण इस्रायल आतां लढायेचे तयारेन नासले व तांचेर दुस्मानाचो हल्लोय जावंक शकनासलो. तो आपणाच्या बापायच्या गाडवांक सोदतालो, जीं पयलींच तांकां मेवल्लीं आसलीं. ताचें काम पूर्ण जाल्लें आसलें. म्हाका दिसता सावलाक अशें दिसतालें जायत की आपुणूच राजा जावंक पुर्तो जावन आसा. म्हज्या सारको आनी कोणूच राजा ना. सामुएल कांय लोकांक एकठांय आपयता. ज्यो ताणें कांय गजाली केल्यात त्यो तो ह्या सुवातेचेर तांकां सांगता. सावलान सामुएलाच्या सांगातान येवजण केल्ली आसली आनी ते दोगूय बसोन आतां उलयतात. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 10वो आविसर आनी पयली ओळ आमी पळोवया. सामुएलान सावलाक राजा म्हणून अभिशेक केलो आनी ताजो उमो घेतलो. सावला संबंदी जो मोग ताज्या काळजान आसलो तो अशे तरेन ताणें दाखोळ केलो. 10वो आविसर आनी 2री ओळ. कीश हो सावलाचो बाप जावन आसलो. ताज्या संबंदी जर पळयलें तर ताका अशें दिसलें आपणाचो पूत शेणलेलो आसा. पूण सावल एका व्हड कामांत घुस्पल्लो आसलो.
रेचलाच्या फोणाशी सामुएलान सावलाचो अभिषेक केलो, कारण तो बेंजामिनी वंशांतलो जावन आसलो देखून. सोबीबोळ, ह्या सुवातेर एक असो प्रस्न आसा की सावलाचें मन बदललेलें आसलें. म्हाका दिसता सावलान आपणाचें मन बदललेलें नासलें, कारण सावलाच्या संबंदी कांय गजाली आमी पयलींच पळयल्ल्यो आसात आनी त्यो सगळ्यो जर आमी बारीकसाणेन पळयल्यो तर ताणें आपणाचें मन केदींच बदलूंक नासलें अशें आमकां दिसता. आमी अशें म्हणूंक शकतात की देवाचो आत्मो ताचेर देंवलेलो आसा आनी देवान ताका पुर्तो केल्लो आसा. त्या सुवातेर अशें बरयल्लें ना की तो नवो मनीस जाल्लो म्हणून. ताज्यांत पूर्ण बदल जाल्लो अशें आमकां वाचूंक मेळना. बालामाचेर देवाचो पवित्र आत्मो नासलो आनी आयज आमकां पवित्र आत्मो मेळूंक ना. जुदासा संबंदी तुमी कितें म्हणटात? जेजू क्रिस्तान 12 शिसांक धाडले आनी पवित्र पुस्तकांत सांगलेलें आसा की सगळ्यांनी व्हड अजाप केलें. जुदासान व्हड विस्मितां केली. खऱ्यांनीच ताणेनूय केली आसतली. तुमच्यान म्हणूंक जाता ताचें मन बदललेलें नासलें म्हणून. ह्या प्रस्नाचो जबाब आयज हांव तुमकांच विचारतां. देवाचो आत्मो सावलाचेर देंवलेलो आसलो काय ना? ह्या प्रस्नाचो जबाब म्हाका आयज मेळत. जरी सावलाक देवाचो आत्मो आसलो तरी ताजीं कर्तुबां सारकीं नासलीं. आयज आमकांय देवाचो आत्मो फावो जाल्लो आसा, तरी पूण ह्या संवसारांत आमी चुकतात. आमच्या येवजणे प्रमाणे आमी करतात आनी देवाच्या नांवाक आमी लॉज हाडटात. हें सारकें न्हय मोगाळ बाबड्यानो? जर आमचीं कर्तुबां सारकीं आसलीं जाल्यार आयज देवाची कितलींशींच बेसांवां आमकां फावो जातलीं आसलीं. देव सावलाक संदी दितालो. देवान ताजे पासून कांयच सांबाळून दवरूंक नासलें, पूण तो खाला पडलो. पूण आमचो देव आमकां एक व्हड बासावणी दिता. इब्रुआंक बरयल्ली चीट 13 आविसर आनी 5 ओळ. हांव तुका सोडचो ना आनी तुका सांडचो ना. आमचो देव कितलो व्हड आसा तें पळयात. ताणें आमकां आपणाचे खोशे प्रमाणे ह्या संवसारांतले वेचून काडलेले आसात. आयज जायत्या लोकांक मागणें कशें करचें हें समजना. आपणाक जाय तशें ते मागणें करतात. आपली गरज आपल्याच्या फायद्या पासत ते दोनूय देवाशी घालतात आनी जर ती तांकां वेळार मेळ्ळी ना जाल्यार ते देवाच्या विरुद्ध गुणगुणटात. सोबीन आसलेल्या भावाच्या विरुद्ध गुणगुणटात. अशें जावंक फावना. मोगा बाबड्यानो, खरेंच जें कितें आमी दोनूय देवा लागीं मागता तें सारकें मागूंक जाय. आमचे कुशे प्रमाणे न्हय तर देवाचे कुशे प्रमाणे आमी मागूंक जाय. मनशाचें मन उचांबळ जाल्लें आसा, पूण देवाचें मन शांतेन आनी समाधानान आसा. तसलें मन आयज आमकां जाय. देवाचो वावर करतलो मनीस उचांबळ आसूंक शकना. देवाच्या आसण्या मुखार येणारो मनीस उचांबळ आसूंक शकना. जर अशें जालें जाल्यार देव ताजे मागणें कशें आयकतलो? शांतीन, ल्हानविकायेन, खालतीकायेन आमी देवाच्या आसण्या मुखार येवंक जाय. आमची मागणी आमी ताच्या मुखार घालूंक जाय. मोगाळ बाबण, खरें इस्रायल पोरचेन जें कितें मागलें त्या प्रमाणे तांकां दिलें. ताणें खूब घाई केली आनी त्याच प्रमाणे तांकां राजा फावो जालो. देवाची येवजण आसली तांकां दुसरो बरो सुंदर राजा आपूण दितलो म्हूण. खरें पळयल्यार इस्रायल पोरजेचेर राजा आसचो अशी देवाची येवजणच नासली. पूण लोकांनी पळयलें सर भोंवतणी आसलेल्या राष्ट्रांनी राजा आसात आनी आमचेरूय राजा आसचो. त्याच पासत लोकांक पळयलें आनी ताणें मागणें केलें. आयज संवसाराच्या लोकांक पळोवन आमी मागणें करूंक जायना. देवाचे कुशे प्रमाणे जें देवान आमकां दवरलेलें आसा तेंच आमकां मेळटलें. तर मोगा बाबडनो, आयची ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. पूण सोंपोवच्या पयलीं हांव तुमकां एक प्रस्न विचारतां. आयज ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली?
आनी आयज तुजी कितें मागणी आसात. जर आसात आयजूच बरयात आनी म्हाका ती तुमी बरोवन कळयात. हांव तुमच्या बसत मागणी करूंक पळयतां. तर मोगाळ बाबडनो, फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.